सी आतां पळय हें इन्स्पेक्शन जालां पळय तें हें म्हाका दिसता एटलिस्ट सातवें वो आठवें वो तेज्या पयलीं आनी खूब जाल्लें, पूण हें आतां हें इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत इन्स्पेक्शन रिपोर्ट जातलो. लास्ट टायम इन्स्पेक्शन जाल्लें ऑन 6th of June ऑर समथींग लायक दॅट इन मंथ ऑफ जून आनी 21st of June आनी तेन्ना जी सी झॅड एम एन रिकमेंड केल्लो, जी पळय जी सी झॅड एम एची टीम आयिल्ली ताणें रिकमेंड केल्लो की ताजेर जी पळय तांची मिटींग जाता जी सी झॅड एम एची बोर्ड मिटींग जाता ते मिटींगेक डिसायड करचे. हांगासर 9 जाग्यांनी न्ही बाती घातलेली आहा, ते भायर आनीक जाग्यांनी बाती घालून कोहा ते रोयिल्ले आहा. सो ताजेर जी पळय बाती घातलेली आहा ती सगळी काडची आनी जे पळय इलिगलिटी आहा त्यो काडून उडोवच्यो आनी ती मिटींग तांची बातली मिटींगेक घेवपाक सांगिल्ले. पूण आयज मेरेन ऑलमोस्ट 6 महिने जाले कांयच एक्शन जावंक ना, वेल्यान आनी कितें तरी इलिगलिटी वाडल्या कशें दिसता. पूण आतां हांव म्हणटा हू इज गोयींग टू बेल द कॅट, हे कॅटाक बेल कोण करतलो हे काडूंक जाय म्हणून कोणाची ड्युटी, कोणें चिंतूंक जाय. हांवूय प्रेसा लागी विचारता आतां, हांवूय हितून पडला. कित्याक पडला की सरप्रायज जाला की ज्यो पळय ऑथॉरिटी आसात त्यो करिना. मेन जॉब आसले जो पळय एनवायरमेंट डायरेक्टर आसा ताजे, कित्याक हो एनवायरमेंटल इशू आनी हें जावन आसा खाजल लँड जे लोक सदांच लोकां पासत वो एनवायरमेंट पासत राखून दवरपाचे आनी हाका लागून सगळे लोक फुडें घेवन हे स्टॉप केल्ले जे पळय कंस्ट्रक्शन करता पळय ते. आतां स्टॉप केल्यार कितलोच तेंप जालो, पूण ताजेर जे पळय कितें केल्लें आहा ते जमनीन भितर खाजन लँडान ते आजुनूय रिस्टोर करूंक ना. आनी आमी मागता जे पळय ऑथॉरिटी आसा, जे पळय मिनिस्टर आसा, आमचे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव MLA हांचे लागीं सगळे लागीं आमी रिक्वेस्ट जाता तितले बेगीन ताणें हे जे पळय इलेगिटी जाल्ली आहा ती माती खाजनान घातलेली आहा ती काडून ती खाजल लँड आसा ते परतून रिस्टोरेशनाचेर हाडपाक. हो हांवें सांगलां आतां ते जो पळय एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा मिस्टर निलेश खाबरेल ताका आमी स्पेशल रिक्वेस्ट करता ताणें हांगा येवन पोवचे, ही सायट इन्स्पेक्ट करचे आनी हातूंत कितें इलिगलेट जाल्लें आहा तें पोवच्यो आनी जालां तें काडचें. ताजे पयलीं आमचें खर हें आसा कितें आसा की MLA आपलें एक्स्ट्रा इंट्रस्ट घेवचें हातूंत, जे पळय खंयचे ऑथॉरिटी आसा तांकां कन्विन्स करपाक हे सुवातेर जायना म्हणून हें करूंक जायना आनी तें करपाक तिणें इनिशिएटीव घेवन इमिजिएट करूंक जाय. आतां इतलो तेंप जालो म्हणल्यार हें जायना म्हणल्यार सरप्रायजींग. गव्हर्मेंटूय आमचे BJP चो आसा आनी आमचे MLA BJP चे, तर तिणें म्हाका दिसना इतलो हार्ड वर्क करचो पडटा. आय वूड लायक टू स्टेट दॅट आय एम सरप्रायज दॅट GCZMA इन स्पायट ऑफ द नोटिफिकेशन हॅज नॉट कम फॉर द इन्स्पेक्शन. ओके, GCZMA वॉज स्पेसिफिकली कॉल्ड फॉर दिस इन्स्पेक्शन अँड इफ यू लुक ॲट द एनवायरमेंट अँड द एरिया, एनीबडी एनी वन नोज दॅट दिस इज एन एरिया वेअर ऑल एनवायरमेंटल इश्यूज आर रिलेटेड टू अँड देरफोर वी नीडेड द GCZMA प्रेझेंट हियर. Till date, we've not had a single site inspection without the GCZMA authority being present. This is the first time, in spite of them being sent a notification by the Mamlatdar. So I'm really surprised and I would like to know, no, I really want to know, because maybe I'm ignorant about a certain rule or regulation that prevents the GCZMA from attending this site inspection today. Okay, that's about the GCZMA. And secondly, I think we are coming here time and again, okay, but I would request the concerned authorities to take a definite stand on this issue and bring the issue to completion. Because what are we doing coming here again and again only to see more and more illegalities taking place? Right now the access, public access is blocked. So also access over the bund is blocked. Now, if you ask the representative of the proponent, he is not aware whether what they have blocked is their private property or not. So without knowing whether it is your property, how can you block public access? Anyway, he has said that he is going to open both the passages that are blocked. Opened. They are open. Already opened. Thank you. And don't close it until you can prove by way of documents that it is your own property. And I requested the representative of the proponent to give a copy of all the documents to the panchayat.
let the panchayat know the actual status with reference to the land. Plus, this is a Kazan land. It is a low-lying area. And we all know the rules and regulations that govern Kazan lands. Kazan lands are no development zones. So actually, when the law is so very clear and so very definite, I don't know why we are going through this, you know, exercise of having so many site inspections. It is a Kazan land. There are documents to prove that people used to cultivate in this Kazan land. There is a tenant association. All that is there. So I just request all the concerned authorities, please hasten up with the process, establish the truth,